पायप आहा ओल्ड जाल्ली आहा जी कितें आतां पळय आयज आमी येयले कित्याक राती न्हू थिंगा पायप फुटले आमी कमलें पायपाक बुराक पडला आनी ते आतां पायप आमी चेंज करता कमलें न्हू त्याच भशेन आतां आमचो आतां इंजिनियर आतां न्यू येयलो आमकां ताकाय म्हणलें इंजिनियराची दाखोवया ते मानशेचेय दाखयला फाटीं एसेंब्लीनी हांव उलयलोलो आनी आमकां एश्युरन्सी दिलेले आहा म्हाका ते कोता म्हणून आतां एकूच प्रॉब्लम जातालो कितें ते मानशेचें काम करता जाल्यार रस्तो बंद करचो पडटा आनी व्हडले प्रॉब्लम आहा कमलें रस्ते बंद करतला ते पयलो ऑल्टरनेटीव रोड करचो पडटा हांवें मागलें हिंगा सगळे 2 हांबे घालचे आनी हे सायडीच्यान एक फ्लायओवर कहो करचो म्हणून हे सायडीच्यान उदकांतल्यान आनी हेजें काम मागीर करपाक इजी गावता मानशेचें कित्याक मानशें जालां कितें तिंगा बुराक पडोन हिंगासर पयल्या पारार तिका डांबोर घातला लेवल करपाक बरें म्हणल्यार तो डांबोर घालना हिंगा व्हडली चॅपां आसपाची कमी पयल्या पारार आहा ते गमना पळोवपाक आतां इंजिनियराक पंचायतल्यान दाखयलेले आहा ते सगळे फातर कोसवलेले आहा त्या टायमार आमच्या टायमार व्हडले भीम घातलेले आमी कोसवता म्हणून आतां फातर ते ह्या भिमाचेर बेंड जावन तो भिमी बेंड जाल्लो ते आतां दाखयला सगळे आनी ते सगळे ते क्रॅक पयल्या ते क्रॅक बायल्यान आतां कितें आहा म्हाका तो इंजिनियर कितें म्हणटालो की ही लायन तो म्हणटा आपूण बंद करता कित्याक तालिगांव वयता ही लायन न्हू ही लायन मागलो तालिगांवचे म्हणलो सेपरेट कनेक्शन दिता आनी हिंगा 4 कडेन थिंगा आनी एक चेंबर आहा फुडें थिंगा सावन मागलो ते सांताच्या लोकांक थिंगा मेळटलें आनी म्हणालो डिस्कनेक्ट करता अशें आतां म्हाका हेणें सांगला इंजिनियरान हे भशेन करता म्हणून कमलें न्हू पळय आतां ते कशें करता कितले दीस अशें लागता हे मागीर डिस्कनेक्ट करून उडयतले भायर हे डिस्कनेक्ट हिंगा आनी आसचें ना पायप आसचें ना हय फकत ते आतां टायम केलो जातलो लागतलो आमकां हें करपाक कनेक्शन दिवपाक 2-3 म्हयने म्हणजे न्यू लायन घालची पडटली जावचें ना बरें उदकाक लोकांक प्रॉब्लम जावचें ना बरें आमच्या ओके एबाउट ते सेपरेट आतां डायवर्शन करतले म्हणजे डायवर्शन करपाक तुका न्यू लायन घालची पडली न्यू लायन तेका इतले 3 म्हयने लागतले म्हणटा कितें जाला न्हू एस्टिमेट ऑलरेडी केल्लो आहा ताका कनेक्शन तर दिलें आनी मागीर डिस्कनेक्ट करून मागीर हिंगा आनी व्हडले डिपेंड रावचें ना आनी पायप कितें जालें काय हाताळ आहा न्हू ती पायपां पडलेली आहा भायल्यान ती बेशी दिसची पडटा आतां थिंगा जर आमची ती ओनोडी कोसवलेली आहा ते प्लॅटफॉर्म आहले चलपाचे तें मोडलेले आहा हें फाटीं हांव उलयलां एसेंब्लीन उलयलां तेन्ना एक फावटी येयलो आमचो आरतूर आमचो गांवचो भाव येयलो ताका घेवन येयलो कित्याक तेणें म्हाका उलयलें अशें अशें आहा न्हू आतां पळय आयज हे पयलें सद्या हे म्हाका 5 दीस जाता थंय करपाक केलां तीन म्हयने एस्टिमेट टायम सांगता पूण तेजे कडेन वयरूय वचूंक शकता कित्याक सगळें तुका स्क्रॅच वर्क चालू करचें पडटलें कितें इमर्जन्सी करूंकूच जाय तेणी आनी आमी फाटीं लागतले तेंचे आतां इंजिनियरान सांगला ते हिसपान हांव तुका सांगता 3 म्हयन्यान केन्ना झाला कोता म्हणून आतां आमी जर फाटीक लागले जाल्यार जातले फास्ट कित्याक केन्ना सावन कॉमेन्स जातलें काम येयला आतां हे सांग करतले कॉमेन्स केन्ना करतले कॉमेन्सनी आतां एस्टिमेट केन्ना केन्ना जमा जातले टेंडर पावसाचे काम करता आमकां 15 दीस काम जातलें ताका अबावट 2 म्हयने तो म्हणटा लागतले म्हणटा हे सगळे फॉर्मेलिटी करपाक न्हू एस्टिमेट तेणी केल्लो आहा तुजो टेंडर पास आमचो न्हू आनीक हे फिटींग करपाक तांकां लागतले 15-20 दीस मातसो आमकां उदकाक त्रास जावचे ना मेन ते इश्यू उदकाक त्रास जावचे ना हे सायमल्टेनियसली तेणी केल्यार जाता मात आमकां उदकाक लोकांक त्रास जावपाक ना 3 म्हयने अशें आमी रावंक शकना हे उदकाक ताका सपोर्टूच जालो केन्नाय पडोंक शकता
मागीर कितें जालें न्हू जेन्ना आमी स्टार्ट करपाक शिकले न्हू मागीर आमकां CR हे येयले ते CR हे लागता म्हणते कित्याक न्हू तें तर तें काम करतलो जाल्यार न्हू तिका मातशें फिलींग करून गाडी वचपाक वाट करूंक जाय म्हणजे गाडी वचपाक आनी माती घालची पडटा म्हणून CR NOC घेवची पडली कळ्ळें हें मातशें परमीट आमकां पयलें गमूंक जाय हें मातशें तेणें लास्ट म्हणून सांगलें बरें म्हणल्यार टेंडर जावच्या आदीं हें परमीट करूंक जाय कळ्ळें न्हू म्हाका दिसता तेणी मातशें पळोवंक ना तें आतां टेंडर जातकूच तेणी आमकां सांगलां आतां तेज्या फाटीक लागले जातले आतां हे दिसांनी आमची चालू आहा आतां फाल्यां परवा आमचें इन्स्पेक्शन आसतलें ते CR मनीस येतले ते पळोवपाक खंयच्यान आतां माती घालता त्या कित्याक उदीक बंद करचेंच पडटा तें मारतलो जाल्यार आनी तो न्हू चड इम्पॉर्टंट कित्याक आतां मनीस वयता येतो बरें म्हणल्यार आतां एक मनीस येता ती येतो कित्याक तो पुरवलो आनी एक ट्रॅक पासून जालें न्हू आनी मातशें हायट दिवंक लायलें तेका आनी अशें मनीस लोक चलोन वयता तशें जावंक जाय आनी इंडियाच्यान पायप आहा आनी पायपाक लागून कितें जालां न्हू पायपाचे पयलींची माती काडूंक जाय हें डेलिकेट काम गव्हर्मेंटान त्या एका सांगलां वॉटर सप्लाय दिजाजूय तें काम तुमी करा म्हणून कित्याक आमी करतना जर कितें मोडलें वाडलें मागीर आमकां ब्लेम करूंक काडना तेका तेंकां सांगलें तुमी फुड्यान रावपाक AC आमी दिता मात तें तुमी करून दिया म्हणून आमकां कित्याक अशें गॅपां आसता न्हू पायपाच्या मदें ती तर ओपन जायत न्हू उदीक आनी फ्रीली फ्लो जातले म्हणून तें इम्पॉर्टंट आदी लोक आमचे तिका तो रुटान गरयताले कळ्ळें आनी इम्पॉर्टंट काम कित्याक उदीक आमचें घोवंक जाय ट्रॅफिक मेन आहा वचपाक तेजें कितें प्रोविजन करतले ट्रॅफिकाकूच लागून आमचें आतां डिले जाला बरें म्हणल्यार म्हाजें फाल्यां काम चालू करूंक जाता मात कितें जाता चालू केलें जाल्यार ट्रॅफिक मातसो रोड नॅरो जातलो आनी केन्नाय बसीक वयतले न्हू जाल्यार कितें आहा तिका मागीर फ्रीली वचोंक मेळचें ना तेका लागून इल्ली माती घालून रस्तो मातसो वाडोवचो पडटा तेका लागून कितें आहा तेका CR लागता तें करतलो जाल्यार कळ्ळें न्हू तें